तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सौम्या मिरळता कोडा मोन तुका लब्धता त्या काळचा मंदिरात तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सौम्या मिरळता कोडा मोन तुका लब्धता सुखून गेल्या शेळ्या आम्ही सरसावनासा तुझ्या आधाराचे सौम्य भक्ती नसा भक्ती तुझे लागी सौम्य आम्ही आयल्या सर्वेश्वरा देवा तो सुवादार माता त्या काळचा मंदिरा तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सौम्या मिरळता कोडा मोन तुका लब्धता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समोग आमचे एक वट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू देमोगाच्या भावांनी आणि भयण्यान एका काळार आमी शिंपडोन आशिल्ल्या वय मग मात आमी अस्कत जावन आशिल्ल्या बागेटी सारकें खाण नासतना पिवान नासतना आमी कितें जावन आशिल्ल्या बागेटीन जावन आशिल्ल्या पण आज आमी घटमूट जाल्या वय मग आज आमी एकवटल्या आज आमी सुटसुटीत जाल्या आज आमी जिवाळ जाल्या कारण कोण कारण कोण सांगून भियेतात कारण कोण बरो गवळी खरो गवळी नीज गवळी श्रेष्ठ गवळी एकच वर्त गवळी आणि तो जावन आसा ह्या गवळ्याच्या हाताखाल आमी सुरक्षीत मात्र न्ही ह्या गवळ्याच्या हिंडांत आमी रावता तर आमी फुटफुटीत सुटसुटीत मात्र न्ही जिवाळ जावन सदांच जियेतल्या देखून ह्या फुडां त्या शिंपडोन गेल्ल्यांकी ह्या हिंडांत हाडूंक आनी ह्या खऱ्या गवळ्याक वळखा नासलेल्यांकी ह्या हिंडांत हाडूंक हांवें तुवें आमी जायचे तांकां एक वाट देखून ह्या एकवटांतल्यान भायर वचनाशें ह्या गवळ्यांतल्यान भायर वचनाशें आनी की चड आनी चड तो पासवो सरव आमी सेवन नितळ उदक तें पिवन आनी की घटमूट जावन हेरांक ह्या हिंडांत येवंक एक वाट जावचे खातीर आमी करपा मागया आनी जर तर जायते अवकाश आसूं न्ही आमी सवकास जाल्या तर ह्या साक्ष जावन जिवंक सुकल्या तर त्या गवळ्या लागचें भोगसने मागया आनी हेरांक की ह्या हिंडांत हाडूंक जायते अवकाश आमकां आसले पूण संवसारी रितीन तांकां आमी पयस दवरलां तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पद्दत देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर पद्वदा देव आमची काकळूत करून सर आमची फात खां भोगसून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो आमेन. सौम्या काकळूत कर सौम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सौम्या काकळूत कर सौम्या काकळूत महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसार
देवा सर्गेच्या राया सर्वदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सोमया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकाच पुत्रा सोमया देवा देवाचे श्रेणी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळोका तो बापाच्या पूजा बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुका कर एका निसा देवाक एका काळार आमी विसरून तुज्या ताण पयस गेल्ले हांव पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात तुवें आमकां परत तुज्या हिणान ताण एकवटाय लाय देखून ह्या फुडां सदांच तुका तुज्या एकवटांत रावूंक आनी तुजी कुशी पाळूंक आनी जें कितें तुका मानता तें जिवीत जिवंक तुजो आदर आनी आशिर्वाद आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे Ezekiel's book, our 34, 11 to 16. Ezekiel chapter 34, 11 to 16. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यात हांव तांकां निवारतलो हांव तांकां राष्ट्रां मदले भायर काडटलो परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांच्या काशा देशांत परतून हाडटलो इस्रायलाच्या दोंगराचेर फालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांचेर हांव तांकां सरयतलो बऱ्या सरावान हांव तांकां पोसतलो आनी इस्रायलाचे दोंगर तांच्या सरोवराची सुवात जातली थंय बऱ्या सरोवराचे सुवातेर ते विशेव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगराचेर पुष्टीक सरोव तांकां मेळटलो हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो उलयता तो सर्वेस्पर देव सांडलेल्यांक हांव सोदतलो वाट सुटलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो गायेल्यांचे गाय बांदतलो पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो हांव तांकां न्याय नितीन अनुसरून पोसतलो देवाचे उतार देवाचे वडुपकार सुमिया संसार तुवे रसलोई एकास उस्वासा मनशा जीव दिलो आगाणे तुझी कृत्या आगाणे तुझी उतरा सत्या मनशा जीविता मोलादी कचरा मोतिया आगाणे तुझी कृत्या आगाणे तुझी
उतरा सत्या मनशा जिविता मोलादी वसरा मोतिया सस्तु सोनियंता खुशी तुझी पलता तुझे दे आवलस्ता पक्का मोजी सत्ता पटलाव तो सो करता कीर्तन तुझी गायता ये कासरा सोमिया संसार तोवे रसलोई ये कास उस्वासा मनशा जीव दिलो आगाडे तोची कृत्या आगाडे तोची उतरा सत्या मनशा जीविता मोलादी वसरा मोतिया आगाडे तुझी कृत्या आगाडे तुझी उतरा सत्या मनशा जीविता मोलादी वसरा मोतिया रोमांकारांक पत्र अवस्वर 5 ओल्ड 5 तावन 11 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 5 to 11 असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ ओतला कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतच खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो एक ओरत्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरलरी सरलो पूण नितिवोन मनशा पासत ससारायन मरूंक कोण तो तयार पूण आमी पातकी आसलेला तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितिवोन जाल्या तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतल्यान ती आमी खंडीत बचाव जावंक पावतेला आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजिकान घेतल्यांत जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्तांव मारिफात ताचे तावन आनीकी चड विशेष तारान जोडटेला तितलेंच न्हय सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजिकन घेतलेल्या देवातय तेच क्रिस्त उद्देशी आमी संतोषान भरल्या देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार हालेलुया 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 उतार तुझे सोम्या देवो मोजा बेटा प्रकाशको मोजा निस्पट्या जीवना हालेलुया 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 सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता
सुवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 आणि वळी 1 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 15 and verses 1 to 7. सुखोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वपार. आता सबार सुंकागाराने पत्की जेजूची शिकवण आयकूंक ताचे शिश्य वेतले. हें पळोवन फरिजेव आनी शास्त्री आपणायतले अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पत्क्यांक घेता आनी तांच्या सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भात जेजून तांकां ही वपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसात जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यान सोडून सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वसासो ना. तो मेळटस संतोशान ताका आपल्या खांद्यार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हज्या सांगता संतोश पावा, कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गरज नासलेल्या 99 नितीवंतां प्रास पाश्चाताप बगून जिनी बदलतल्या एका पत्क्याचेर सर्गी चड संतोश जातलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता म्हज्या सांगाता संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. आमची खंयची वस्त आमी ती खंय तरी होगडायल्या तर परत मेळटना तुका आनी म्हाका आमकां जावचो संतोश कित्याक म्हणल्यार आमकांच कळीत आसा. संवसारी वस्तू फाटल्यान वचून आमी ती मेळटना संतोश पावता. आज खरो संतोश खंयसर आसा आनी केदाळ आमकां लाभता म्हणलें समजून घेवया. वडल बाबा एंड्रन बरें करून सांगलें कुडीचे जायते विश्वे आसात वय मू. हर एका विश्व्यांक तांचे काम आसा वय की न्ही. आनी तांचें काम केल्ल्या वरवीं हेर विश्व्यांक ताजो आदाय मेळटा वय की न्ही. जितले विश्व आसात तितले त्या विश्व्यांक सांबाळूंक दाक्तेर आसात. पळयला तुमी तकलेची पिडा आसा जाल्यार सायकॅट्रिस्ट मनोवैद्य म्हणटात. पूण तकले भितर पिडा आसा जाल्यार मेंदाची न्युरोलॉजिस्ट वय मू. दोळ्यांची पिडा आसा जाल्यार आय स्पेशलिस्ट. नाकाची कानाची आनी तुज्या ताळ्याची कितें पिडा आसा जाल्यार ENT इयर नोज आनी थ्रोट ENT. थोड्यांक ENT म्हळ्यार काले ENT तो अंकल म्हणून खंयची आंटी गी म्हणून. तशें हाडांचो डाक्टरी आसा ताका म्हणटात ऑर्थोपेडिशियन. मागीर लैंगीक म्हळ्यार पिडेक संबंद जाल्ले डाक्टर आसा. स्त्रियांक जाल्यार गायनोकॉलॉजिस्ट आनी दादल्यांक जाल्यार सेक्सोलॉजिस्ट म्हणून. पूण अनेक डाक्टर आसा सगळ्यांक बारीक गरजेचो. तुज्या काळजाक संबंद जाल्ली पिडा गुण करचो. कोण? कार्डिनाल. कार्डिनाल नाही, कार्डिओलॉजिस्ट. तशें तुमकां आतां कळ्ळें. आज हे कुडीचे सकट विश्व आमी पयस दवरया. खाली एक विश्व मुखार दवर न्हू, त्या डाक्टराक आमी सोदया. आनी ती पिडा खंय आसा म्हळ्यार तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत आसा. ही काळजाची पिडा. देखून आमकां कोण जाय? काळजाचो डाक्टर जाय. कोण? कार्डिओलॉजिस्ट. कार्डिओलॉजिस्ट. आनी पिडा कसली म्हणून पयलें समजल्यार ही पिडा काडटा कोण, ही पिडा गुण करता कोण, आनी तुजें म्हणजे आमच्यो खाळीस परत नवें करता कोण म्हणल्यार आमकां समजतलें. हाज्या पयलीं एक पटी म्हज्या शिकवण्यान तुमकां सांगलें एकलो फोर्ड कारार वेता पयसल्या पयनाक वेताना हायवेर येताना ताजी कार बंद पडटा म्हणून तो देगेक दवरता आनी बोनेट उक्तें करता
आतां इंजीन कित्याक चलना म्हणून थंय तें पळयता पुराय चॅक करता खंय सरी ताका मिस्टेक मेळना कितेंय टायट कर कितेंय सोमा कर न्हू स्टार्ट करता जाल्यार स्टार्ट जायना साबार जाण तेन्ना वेता वेता तांकां रावयल्यार ते रावनात निमान एकलो येता हाका पळोवन सायडीक कार रावोवन बोनेट उक्तें करून कश्टांचें पळोवन एकलो आपणाचें कार रावयता आनी ह्या भावा सशी येता आनी म्हणटा कितें जालें न्ही म्हजें कार बंद पडलां स्टार्ट जायना तर सोड हांव पळयतां म्हणून तो भाव कितें करता वचून पुराय चॅकअप करन कितें इंगी कितें कालें लूज आसलें इंगी खंय कितें सोमान आसलें तें सोमा करता आनी म्हणटा ह्या बाबाक आतां स्टार्ट कर हळे स्टार्ट कर म्हणटा तक्षण स्टार्ट जालें म्हणटाना ओ भाव म्हणालो म्हजें कार इतलीं वर्सां हांवें चलयलां हांवें सांबाळलां पूण म्हाका कळीत जावंक ना ह्या कारांत कितें मिस्टेक आसा म्हणून तुवें कितें तितले बेगीन सोदून काडलें कशें गी म्हणून विचारतना ओ भाव म्हणालो खंयचें कार चलयताय तूं खंयचें कार चलयताय तूं फोर्ड कार हांव ह्या फोर्ड काराचो कितें म्हणटात म्हळ्यार सोदून काडिल्लें हें फोर्ड काराचो सोदनेर म्हळ्यार हें सगळें मिशीन आनी सोदून काडून हें कार तयार केल्लो मॅन्युफॅक्चरर हांव हेनरी फोर्ड म्हणटा हेनरी फोर्ड म्हणल्यार ते कार सोदून काडलें देखून फोर्ड कार म्हूण ताका नांव देखून आतां तुजें म्हजें आमचें काळीज सारकें ना तें सारकें करचें जाल्यार कोणें सारकें करचें तुका आनी म्हाका काळीज दिल्ल्यानच सारकें करचें वय मू मात्र न्ही कोणाचें काळीज सारकें आसा ताणें म्हाका सारकें करूं जाता तुजो धाकटेर ICUंत आसा तूंय ICUंत आसाय तो धाकटेर तुका गूण करूं शकता सांगा खंयचोय तो धाकटेर जावन दी ENT जावन दी ऑर्थोपेडिशन जावन दी या आय डॉक्टर जावन दी या कोणीय तो जावन दी तोय ICUंत आसा तूंय ICUंत आसाय तूं गूण करूं शकता कोण गूण करूं शकता ज्या धाकटेरा थंय कसली स्पीड ना जो धाकटेर ताज्या बोलाकेंत घट्ट निट्ट फिट्ट आसा वय मू तो मात्र तुका आनी म्हाका आमकां गूण करूं शकता देखून आज भाव भयणीनो तुजें आनी म्हजें हें काळीज कोण तुका आनी म्हाका आमकां गूण करूं शकता आयकोव्या कितें म्हणा मातेवाच्या वांजेलांत वचून 11 आनी वळू 29 मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 कितें म्हणटा मुझे जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुझे लागचें तुमी शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो हांव कसल्या काळजाचो बोळ्या काळजाचो खालत्या काळजाचो आनी पवित्र काळजाचो भगवंत काळजाचो मोवाळ काळजाचो मोगान भरलेल्या काळजाचो तुमी सांगून तो अशी येत देखून आमी म्हणटा काळजा ए जेजूच्या पातक्या भुजोनेच्या मोगान सदांच लास्च्या आमकां सांडू नाका वर्णिता जेजूच्या देव काळजाक वर्णिता जेजूच्या देव काळजाक जेजू तें कसलें काळीज आसा देवाचें काळीज आसा पळया न्ही भाव म्हण जेजू तें कोणाचें काळीज आसा बापाचें काळीज आसा जो आसा तो साव म्हळ्यार सरपदवेदरा रसनाराचें काळीज आसा त्या काळजांत कितें उणेंपण आसा गे सांगा पाताक आसा गे कातावीन आईबावीन नितळ निश्कळ निर्मळ निर्दोशी निष्कळंक पवित्र भाग्यवंत काळीज देखून आमी म्हणटा जेजू बोळ्या आनी काळत्या काळजाच्या कोर्ताचें काळीज गोवाचें काळीज बायलेचें काळीज पुताचें काळीज सुनेचें काळीज न्ही गे तूं जास्त काळजा सारकें मागीर कोणाचें पयलें ताचें हाचें तांचें न्ही मुजें आज हर एकल्यानी म्हणाचें मुजें काळीज जायचें
आमी सेमिनारींत आसतना आमकां इंग्लिशांत निमाणें एक मागणें म्हणूंक आसलें, मे द हार्ट ऑफ जीजस लिव इन द हार्ट्स ऑफ ऑल म्हणून. ते मागणें म्हाका आनीकय उडास आसा. मे द हार्ट ऑफ जीजस लिव इन द हार्ट्स ऑफ ऑल. जेजूचें काळीज मनशाच्या हर एकल्याच्या काळजांत येवन बिडार करूं म्हणून. आज आमी सकट सारकी आसा म्हूण चिंता. भाव भयणीनो, आज आमची काळजां सारकी ना जाल्यार म्हळ्यार मेडिकल टर्मार न्ही, कार्डियोलॉजिस्ट आसा अशें वचून ECG सारकी आसा आनी कितें इको कितें म्हणटात इको सुमार जाता ती TMT आसा न्ही, कार्डियोग्राफ म्हणून आसा, मागीर आनी दुसरें दुसरें करतात काल MRI काडटात आनी काल करतात पुरो काळजांत कसली पिडा आसा की सोदून काडून तें सारकें आसा जावं पुरो. पूण आज तुज्या आनी म्हज्या आमचें काळीज अशें सारकें आसा की पळया माथेवस वांजेलावस 15:18 कितें सांगता. हें बरोवन आसा तर तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत. मॅथ्यू चॅप्टर 15:18. पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता. कितें भायर सरता? ते काळजांतावन उपजता. काळजांतावन उपजता. आतां तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांतावन कितें उपजता म्हणल्यार तुज्या तोंडांतल्यान भायर येता म्हणटा ते. काळजांत कितें आसा ते तुज्या म्हज्या आमच्या तोंडांतल्यान भायर येता. आनी तोंडांतल्यान कितें भायर येता मुखार ऐका. आनी मनशाक ते मेळयता. आनी ते मनशाक मेळयता कोटी चिंतना. तुजें काळीज सारकें ना कुसलां जाल्यार कोटी चिंतना. खून, खून, प्रद्वार, व्यभिचार, चोरी, फोटसाक्स, सवय शिरप ही सर्व मनशाच्या काळजांतावन भायर सरता. काळजांतावन भायर येतात. आज बांबून तुझे मुझे आमचे हर एकल्याचें काळीज सारकें जायचें, नितळ जायचें, पवित्र जायचें, भाग्यवान जायचें. देखून तो त्या कंतारांत आमी म्हणटा मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर. मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर. काळीज मुझे खालतें कर, जीवित मुझे भोळें कर. काळीज मुझे खालतें कर, जीवित मुझे भोळें कर. काळीज मुझे खालतें कर, जीवित मुझे भोळें कर. मुझे तेजी आज तुजी म्हजें आमचें काळीज खालतें काळीज जायचें. देखून आमी म्हळें जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें, म्हणजे खालतें काळीज. खाली काळीज न्ही, खालतें काळीज, बोळें काळीज, जेजू सारकें काळीज. आनी जेजू तें कसलें काळीज आसलें. माथेवस वांजेलावस 4 आनी वोळ सॉरी मॅथ्यू 14:14 कितें म्हणटा. माथेवस वांजेलावस 14 आनी वोळ 14 एका. अशें तो दोनी वयलो सकला देंवताना ते एकठांय जाल्लो व्हड लोकांचो मोद दिसतस ताचें काळीज कळवळ्ळें. ताचें काळीज कळवळ्ळें खंय. एक मोवाळ काळीज, ताचें काळीज कळवळ्ळें. कळवळचें म्हळ्यार कितें. हेरांचे कश्ट पळयतना म्हजें काळीज कळवळ्ळां जंय न्ही. हेरांचे कश्ट पळयतना संतोष वाजा कंदा पापा तिंद परियारा न्ही. ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. आतां कळवळ्ळें म्हणून पळोवन गेलो की त्या बऱ्या समारिया घराची वपार तुमी आयकल्या वय मू. तो थंय पडोवन आसलो, रक्ताच्या वळ आसले वय मू. लेवी गेलो पळोवन गेलो वय मू. ह्या गेलो पळोवन गेलो, लेवी गेलो पळोवन गेलो. कोण ताका आपणून गेलो? समारिया घर अन्य जातीचो. ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी कळवळ्ळें देखून कितें केलें ताणें. आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. कळवळटना तूं ताच्या गरजांत पावताय. हो रडा नाका हांव आसा न्ही म्हूण सांगून गेल्यार जायना. ओ बुके लाय गे म्हण न्ही फाल्यां तुका खावंक मेळटलें म्हूण सांगून गेल्यार जायना. कळवळचें म्हळ्यार इंग्लिशांत सिंपथायज आनी एम्पथायज म्हणून 2 शब्द आसात. सिंपथायज म्हळ्यार होय गे बिरमोत पावची. एम्पथायज म्हळ्यार ताच्या गरजांत पावचें. बिरमोत पावून तांच्या कश्टांत मेतेर जावचें आनी त्या कश्टांक पयस करचें. जेजूचें काळीज कसलें
कळवळ्ळें ताजें काळीज, मोवाळ्ळें ताजी काळीज. आमी वचना मार्काच्या वांजेलांत वचोर 6:34. Mark chapter 6 verse 34. Mark 6:34. अशें माचव्या वयलो सकला देंवताना जेजून व्हड एक लोकां जमो पळयलो. व्हड लोकां जमो ताणें पळयलो. गवळी नाचलेल्या बकऱ्या मरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें. पळया न्ही, खाली पिड्या सांग पळयल्ल्या वेळार न्ही वो लोकां जमो आसा पूण तांकां खरो गवळी ना, तांकां सांबाळटलो ना, तांकां फुडें व्हरतलो पुडारी ना. देखून आज तसल्या परिस्थितींत सोम्याचो लोक आसा जाल्यार ताजी कितें म्हणटा पर्स आसा जाल्यार ताजें काळीज कळवळटा. देखून थंयच्या हांव पयल्या वाचपांत आमकां आयको मेळटलें एजेकियलाच्या बुकांत अवस्व 30 आनी 4. वळ पयलें 3 आनी 4 ऐका. एजेकियल चॅप्टर 34 वर्स 3 and 4 पयलें ऐका. तुम्ही दूध पियेतात, लोवेची वस्त्रां ह्या न्हेसतात. गवळ्या विशयांत तुमी गवळी आपल्या हिणांतल्या शेळ्यांक तुमी सांडलां पूण तुमी कितें करतात? दूध पियेतात, लोवेची वस्त्रां न्हेसतात, लोवेची वस्त्रां न्हेसतात, सरबेल्ल्या बकऱ्यांक मारतात, सरबेल्ल्या बकऱ्यांक तुमी मारतात, पूण हिंडांक तुमी पोसिनात, हिंडाक तुमी पोसिनात, अस्कत्यांक तुमी घट करूंक ना, म्हळ्यार अस्कत्यांक तुमी घट करूंक ना, पिडेस्तांक तुमी बरें करूंक तुमी ना, गुण करूंक ना, बरें करूंक ना, गायेल्ल्यांचे गाय तुमी गाय बांदूंक नात, वाट सुकलेल्यांक तुमी पाटी हाडूंक ना, तुमी पाटी हाडूंक ना, सांडलेल्यांक तुमी सोदूंक ना, आनी घट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन चलयल्यात. थोडे कोणी घट आसा तुमकां विरोध रावता जाल्यार तुमी तांकां जबरदस्तेन चलयल्यात. सो सारी गवळ्या विशयांत. पूण बरो गवळी खरो गवळी कितें करता? आतां बरो गवळी खरो गवळी नीज गवळी कितें करता? त्याच वस्परांत 15 आनी 16 ऐका. एजिकल 34 वर्स 15-16 ऐका. हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो. कोण म्हणटा? सरस्वती देव म्हणटा हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक चलयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो. उलयता तो सर्वेस्पोर देव. मात्र न्ही, कितें मुखार कितें करतलो? हांव ताका सरयतलो, हांव ताका विशेव दितलो आनी सांडलेल्यांक हांव सोदतलो. देखून आमी म्हणटा जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या, सर्गे तावन तूं देवलोय सदन म्हाका आयलोय. पोळे हांव ती शेळी तुका सुखोवन गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयस सोडना. व्हडलांगिना ताणें, हाडलांगिना, सांडलांगी हाडलां. आतां पयस वचून दिता गे तो आमकां. देखून तूं परत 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 शुक्राचे सोनवाराचे मात्र न्ही, आतां विनवण्याच्या मागण्याद्वारी मात्र न्ही, की जेन्ना तूं आनी हांव आमी खुशी व्हरता तेन्ना आमकां आनीक तो घट करता. आज भाव भयणीन बऱ्या खऱ्या गवळ्याच्या हातांत आमी पडल्या तर कितें सकट तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा. आतां मातशें आमी पयल्या वचपान कितें सांगलां? एजेकियलाच्या बुका वस्वर 34 वळ 11 ते 16 पर्यंत. एजेकियल चॅप्टर 34 वर्स 11 to 16. कित्याक सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, सरस्प तुका रसलेलो रसनार देवूच अशें म्हणटा, हांवच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो. देखून साहित्य आमी सांगलां सरस्पच्या हातांत पडा, सरस्पच्या हातांत पडा, मनशाच्या हातांत पडा नाकात. सरस्पच्या हातांत तूं पडलाय तर सरस्प कितें म्हणटा? हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो. सरस्पच्या हातांत पडलेल्यांक हांवूच तांकां सोदून वेतलो.
आतां हांगा विनोदच्या मागण्यांत आमी 3 वरां सोमारा मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 3 वरां आमी मागता. पयलें 1 वर मेळिल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिता. दुसरें 1 वर तांणी केल्ल्यो सर बसवणे आमी उडास करता. तिसरें 1 वर सर्वांच्या सर गरजां खातीर आमी मागता. आनी आमी बसवणे करतना हर एका बसवण्यांत एक कंडिशन आसा. कंडिशन म्हळ्यार एक शर्त आसा. शर्त आनी कितें तें शर्त? एक बसवणी आमी आयकोया. ड्युट्रॉनॉमी अवस्वर 28 आनी ओळी 1 ते 3. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 1 to 3. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयक कशी जाल्यार. पळय न्ही कंडिशन आसा. आयका जाय. तें कोणाचें? सर्वेस्पराचें उतर तुवें आयका जाय. आयक कशी जाल्यार. आनी आनी हांव आज तुका दिता ते सर्व उपादेश ताचे उपादेश ताणें दिल्ले उपादेश 17 पाळशी जाल्यार. खाली नांवां ती घेत न्ही. 17 ताका मनवंच्या रितीन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पोर तुजो देव. सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो. हे कंडिशन हे शर्त आमी जबार पोटी विसरात. ताणें दिल्ले कायदे ताणें दिल्ले उपादेश ताणें दिल्ले उतार म्हणून आमी म्हणटा उता तुजें हांव पाळटलो. उता तुजें हांव मानतलो. उता तुजें हांव पाळटलो. उता तुजें हांव मानतलो. देखून आमी कितलीं त्या सवान दिव न्ही ताज्यो बसवणे आमी त्या बसवण्यांत आसलें तें शर्त म्हणटा आमी. कंडिशन पाळिना जाल्यार आमची त्या सवां तशींच उरतात. बेसांवां आसची नात. देखून हांव सर्वेस्पर सांगता ते म्हणटात. हांव सर्वेस्पर हांव सर्वेस्पर हांव सर्वेस्पर. आतां कितें वाचलें? फाटी येवन वाच. एजेकिएल 34 वर्स 11. हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो. म्हज्या बकऱ्यांक हांव सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. सोदून गेल्या पळया न्ही जतनाय घेतलो. आतां तुमच्या मनजतीची तुमी जतनाय घेतात की ना? हेरांच्या सोन्या माजराक तुमच्या आंगणांत आयल्यार तुमी जतनाय घेतात. ते कितें करतात? धांवडायतात वय मू. आनी तुमची हेरांच्या आंगणाक गेल्यार ती बरी जतनाय घेतात ते वय मू. पूण तुमच्यांक तुमी मनजातीक मात्र न्ही, हाका कुंकडांक मात्र न्ही, जनावरांक मात्र न्ही, तुमच्या भुरग्यांक. आज हें गरजेचें म्हज्या परजेक. केदाळ वडील भावानी सांगलें न्ही तुज्या उतरां सांग हांव दाची परसा. आमी विसरून काडलेली परसा. हांव ताचें दायज हांव ताची आस्त. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मोतीन तेजे व्हरतें मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां. हांव कोण आसो न्ही संस्थे आसो न्ही धर्म आसो न्ही कुटुंब आसो न्ही सैऱ्यां आसो न्ही आवय बापूय आसो हांव कोण आसो. पुता तूं कोण आसो डाडा हांव बळा तूं कोणाचें. तें कंतार उडास करा. मम्मी ना जाल्यार डाडा ना जाल्यार सांगा जेजू तूं म्हजो आनी हांव बापा हांव तुजो आनी तूं पवित्र आत्मा हांव तुजो आनी तूं म्हजो. वडील सांगलें तुज्या उतरांत आसा. कोणाक तुकाच तुवें समर्पीत केलाय. कोणाच्या हातान तुकाच तुवें दवरलें घालाय. ताज्या हातान तुकाच तुवें घालाय तर तो कितें म्हणटा? म्हज्या बकऱ्यांक हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो. सोदून वेतलो. सोदून आयलो की ना? आमी म्हणटा सोदून तुका आयलो सोमिया. ना तो तुका आनी म्हाका आमकां सोदून आयलो. तुज्या म्हज्या आमच्या कश्टांत तुज्या म्हज्या आमच्या कंती बेजारांत तुज्या म्हज्या आमच्या सलवणेंत तुज्या म्हज्या आमच्या निरासपणांत ह्या संवसारांत तुका सांडलेल्या वेळार ह्या तुज्या मोगाच्यानी तुका खेंडलेल्या वेळार त्या परिस्थितीन तो तुका आनी म्हाका आमकां सोदून आयलो. आमी चिंता आमी ताका सोदून आयल्या म्हण न्ही. देखून तो वडल आमी म्हळें सर्गीतांव तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलो. हांव सोदून वेतलो म्हणटा तो.
देखून कोणी मागीर आमकां आयको मेळटलें हाच्या शुभ वर्तमानांत तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या सैन्या धैर्यामध्ये या तुमकां कळयल्ल्या मध्ये कोणीय गेल्या जाल्यार ताका सांगाल तो गेला खंय गेला म्हणून आमकां कळीत ना तुका कळीत आसा सोदून वच सोदून वच सोदून हाड सोम्या ताकाय सोदून हाड म्हाका सोदून हाडलेल्या बरी ताकाय ती काय तांकांय सोदून हाड कित्याक बरें येला म्हज्या बकऱ्यांक हांवच सोदून वेतलो आणि तांची जतनाय घेतलो आणि मेळटस तांची जतनाय घेतलो ताणें तुका सोदून ताज्या पांयां तळा ताज्या हिंडांत हाडलां तर तो तुजी जतनाय घेता तो तुका सांबाळता म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय हांव ताका सांबाळटलो राखतलो जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो गवळ्याक मुखार दवरलां आतां गवळी म्हणटाना ते कितें करतात बकऱ्यांक सरयतात मातरगी सोरोंचे मातरगी हांगा सांगला कितें आयकलें तुमी आतां जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता शिंपडल्या कितें जाता तांच्या वाटेन वेतात देखून एका गवळ्याचें काम कितें सांगाता दवरचें एका आवयचें बापायचें काम कितें कुटुंबांत भुरग्यांक सांगाता दवरचें बावर्तांत एका वाड्यांत एका गुरकाराचें काम कितें सगळ्या वाड्याक सांगाता दवरचें एका फिरगजीन एका गवळ्याचें काम कितें सगळ्या फिरगजीक सांगाता दवरचें आनी कोणाक सांगाता दवरचें न्ही तुज्या सांगाता ताज्या एकवटांत सम्याच्या एकवटांत शिंपडलेल्यांक हांव एकठांय करतलो देखून हांवें सांगलें एका काळार आमी शिंपडल्या मात्र न्ही आमी फटवून पडुल्ल्या पूण आतां फटवून पडल्या न्ही आमी आतां शिंपडल्या न्ही आमी आतां आमी एकवटल्या कोणा सांगता जेजू सांगता ताच्या हिंडांत देखून हांवें सांगलें आमी क्रिस्ताचे आमी क्रिस्तांव न्ही आमी कोण क्रिस्ताची वी आर इन क्रायस्ट देखून आज ही गरजेचें भाव म्हणून तूं आनी मुखार शिंपड्या नाकात देखून आमच्या विनवणीच्या मागण्यांत आतां हर एक दिसा म्हणल्यार बरें मागून तसो शिंपडलेल्यांक परत एकठांय कर म्हणून खंयच्या एका कंतारांत सांगितलें सांगात आमी गावया सोम्या एकठांय आमी जावया जेजू सोम्याक होगोळसया एकठांय आमी जेजू सोम्याक होगोळ एकतार एकवट त्या गवळ्याच्या हाताखाल सावळेंत आनी एका कंतारांत मी म्हणटा न्ही तूं म्हजो गवळे म्हूण सांगता तुज्या त्या सावळेंत हांव रावता तूं म्हजो गवळे म्हूण सांगता तुज्या त्या सावळेंत आतां कितें आसा ताज्या सावळेंत किर्तन 91 न्ही वळी पयली कितें म्हणटा जो मनीस सरस्वतीच्या परमोन्नताच्या आश्रयाखाल वाचून काड जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयाखाल रावता आणि सर पदवेदाराचे सावळेंत देखून गवळी आपल्या शेळ्यांक केदार सावळेंत दवरता देखून आनी एका कंतारांत हांवें ते शब्द घाले जेजू तूं म्हजो गवळी जेजू तूं म्हजी सावळी जेजू तूं म्हजो गवळी जेजू तूं म्हजी सावळी अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका
पळय हर एक गंतारांत कितलो अर्थ आसा पळय. ताज्या सावळ्यांत आमी आसां तर, ताज्या आस्त्राकाल आमी आसां तर, ताज्या जतनेकाल आमी आसां तर, ताज्या एकवटांत आमी आसां तर, ताज्या हिंडांत आमी आसां तर, ताची जावन आमी आसां तर कितें उणें आसा? कितें उणें आसा? सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका. 31 वर्सां हांव हें म्हजें चिंताप मात्र न्ही, हें म्हजें जिवीत. ताज्या सावळेंत ताज्या आस्त्राकाल कांयच उणें ना. पांचवो सरो नितळ उदक मात्र न्ही, पांचवो सरो मेळटात सोमी म्हाका शेव दी. प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका. वय की न्ही? पांचवो सरो हांगा सद्या की ना तो प्रशांत वातावरण हांगा पवित्र आत्म्याची झर हांगा वळटा की ना. मागीर कित्याक संवसारी लोक पटवण पडला? खऱ्यांनीच गवळ्याक वळखा नासतना. देखून दावीद कित्याक तितलो संतोश भरीत आसलो, उल्हास भरीत आसलो, संतुश्ट जावन आसलो, संपूर्ण जावन आसलो? कित्याक? कीर्तन 23 कितें म्हणटा? ताणें कोणाक मुखार दवरला? का कीर्तन 23 वळी 1 सर्वेस्पर म्हजो गवळी, सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. कोणाक मुखार धरले? सर्वेस्पर म्हजो गवळी. तेन्ना एजेकियलाच्या बुकांत अवस्वर 34 सर्वेस्पर ताणें ताचो गवळी जावन मुखार दवरलो. सर्वेस्पर दाविदाक आपल्या परजेक गवळी जावन मुखार दवरता. ऐका एजेकियल 34:23. एजेकियल 34:23 कितें म्हणटा? हांव तांचे पासून एकाच गवळ्याक म्हज्या सेवका दाविदाक नेमतलो. म्हज्या सेवकाक दाविदाक विंचतलो आनी तो तांकां सरवाक व्हरतलो. तो तांकां चलयतलो आनी तांचो गवळी जातलो. हांव सर्वेस्पर तांचो देव जातलो आनी म्हजो सेवक दावीद तांचे मदें फुडारी जातलो. दाविदान कोणाक मुखार दवरलो? आपलो गवळी म्हूण ताणें स्विकार केलो. खंयचोय सेवक खऱ्या सरस्प्रा देवाक जेजूक मुखार दवरून ताचो त्या गवळ्याच्या आस्त्र्याकाल सावळेंत आसा तर तो गवळी मात संवसारी गवळी ताज्या हिंडाकी त्यात सावळेंत दवरूंक शकतलो. नाजाल्यार तुमी आयकलां इसायासाच्या बुकांत अवसर 50 आनी 6 वळ 10 आनी 11 कितें म्हणटा? कितें सांगता पळय प्रवाद्या मुखार देवूच सांगता. आयझाया 56:10-11 इस्रायलाचे पारेगार कुरडे तांकां गिन्यान ना. पळय आनी इस्रायलाच्या गवळ्या विशयांत कित्याक त्या गवळ्यानी सरस्पराक दाविदा बरी मुखार दवरूंक ना. देखून इस्रायलचे गवळी पारेगार कुरडे ते कुरडे तांकां गिन्यान ना. ते मोने पेटे तांच्यान बोंकूंक जायना. आड पडून ते सपनेतात. न्हीद तांकां पसंत ते खावगी पेटे. ते केदींच दादोशी जायना. ते दादोशी नात. अशी आसात समजोनी नातलेले गवळी. देखून ह्या गवळ्यांक हांव खाटतलो म्हणटा तसले गवळी नाका तुमकां आनी हांव जातलो खरो गवळी. देखून तांकां दावीद कितें म्हणटा? सरस्प म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आनी तें बरें जालां न्ही. कितें म्हणटा? 5व्या सरावाच्या मैदानाचेर म्हाका 5व्या सरावाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. दादोशी असलो गवळी आसा जाल्यार आमी दादोशी न्ही. आपल्या शेळयांचो पोस करता तो. आपल्या शेळयेच्या हर एका गरजान पावसो गवळी आसा जाल्यार त्यो शेळयो दादोशी वय की न्ही. खावंक दादोशी, पिवंक दादोशी, आनी तांकां कितें विशय दादोशी वय मू हर एक दिसा बऱ्यांतले बरें आत्म्याक तो नवो जीव दिता. आनी आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. तो खऱ्या वाटेन बरो पुडारी नितीच्या वाटेन चलयता, सताच्या वाटेन चलयता, मोगाच्या वाटेन चलयता, जैताच्या वाटेन चलयता, जिविताच्या वाटेन चलयता. आनी खंयची वाट तुका ती बऱ्या श्रेश्ठ गवळ्या सरशी व्हरता त्या वाटेन तुका चलयता. फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक
तू मुझे सवय आसाय पळय दावीद भुरगो आसतना वडोली उल्लेख केलो भावान एंड्रून वय मू तू धाकटो आसतना आस्वेलाक आनी सिंहाक आनी ताणें कितें केलां गुमटी चिडून मान उडयलां वय मू वय की न्ही हांगा तोत्तू कितें म्हणटा कालक्या फालक्या तांव चलन पळय न्ही आतां ताणेंच सरस्पराक बरो गवळी जावन स्विकार केला देखून दावीदच म्हणटा तोच खालक्या पालक्यांत आसल्यार कसलेच वायट हांव खंयच्याच वायटाक हांव भियेना कित्याक तू मुझे सवय आसाय हा कोण आसा हांगा दाविदाचे हिणंत असले बोकऱ्यांक ताणें सांबाळना जाल्यार आनी दावीदच त्या सरस्पाच्या हातांत पडला जाल्यार ताका कोण राखता सांबाळटा सरस्पा तू मुझे सवय आसाय मात न्ही तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात आज बऱ्या गवळ्याच्या हातांत आमी पडल्या तर आमकां धैर्य आमकां भोळू आमकां भलायकी आमकां पास्वसरो आमकां नितळ उदक मातणी आमकां सताच्या नितीच्या वाटेन चलोवंक वाट पळय न्ही हे सत जाणा जाल्ली आमी भागी भाव भयण कित्याक ह्या खऱ्या गवळ्याक आमी वळखल्या तो कोण जेजू आमी वचता न्ही मागीर पाटी येता सर जुवांच्या वंजलांत हांव स्वदा आनी वळ 11 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 जेजूस म्हणटा न्ही हांवूच कोणी न्ही आनी कोणाक तुमी जेजू स्थान मान दिनाकात भाव भयणीनो आयका हांव बरो गवळी म्हण जेजू सांगता बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता मागीर आमकां आयको मेळटलें दुसऱ्या वचपांत बऱ्यां खातीर कोणी जीव दितात व्हडल्या मनशां खातीर नांवार मनशां खातीर कोणी जीव येतात कोठ्यां खातीर पत्क्यां खातीर कोणी जीव दिला गी म्हणून देखून हांव बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता आनी वाच मुखार इल्ले पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्ही देखून साबार जाणांक तांकां कामाक दवरलां हांवें हाज्या पयलीं सांगिल्लें तुमकां उडास आसा जावं पुरो आर यू एनॉयंटेड ऑर आर यू अपॉयंटेड म्हणून कोणाक अपॉयंट केलां पळय ते तांचें काम करतात समजाता तुमकां अपॉयंट केलां तूं इन्चार्ज देखून काम करतात कोण एनॉयंटेड पळय तांकां पवित्र मोसो लायता देखून हांवें सांगलें आय एम नॉट द अपॉयंटेड सर्वंट ऑफ गॉड हांव आसलो अपॉयंटेड पण 31 वर्सां जावन आय एम नॉट द अपॉयंटेड सर्वंट म्हाका कोणें विंचून काडिल्लो न्ही म्हाका ताणें विंचून ताणें म्हाका अभिषेक केल्लो एनॉयंटेड देखून हांगा जेजू म्हणटा सांबाळाक दवरलेले कितें करता जो कोण कामाक रावला कामाक दवरला तांणी तो गवळी न्ही आनी बकरे ताचे स्वंत न्ही देखून सुणे वागट येता ते पळयतच तो बकऱ्यांक सोडता आनी फोण तो धांवता बकरे गेल्या वचून दी हें वाचल्यार बीक मागोवंक आतां तो धांवता पळय आनी साबार पावटी अशें जालां भाव भयणीनो पूण दावीद तशें धांवतालो गी केळ दवरलो हे आस्वेल येवन दी सिम येवन दी तो कितें कळ्ळो आपल्या बकऱ्यांक राखच्या खातीर तांचे सांगाता झुजतालो आनी वडोली भावान उल्लेख केलो न्ही त्या आस्वेलाक मान उडयलां की सिंहाक मान उडयलां की वो गोलियात कोण आज भाव भयणीन आमकां मेळिल्लो बरो गवळी आतां पाटी येवन वास मुखार थंय एजेकियलाच्या बुकान कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यांत हांव तांकां निवारतलों आमी शिंपडता हांगा सारकें सांगलां अंधकार आमच्या भोंवतणी आसता आमी शिंपडता अंधकारांत एकवट ना भाव भयणीनो आनी कुपांनी वेडो गेल्ल्या वेळार कितें जाता कुपां म्हळ्यार समजता तुमकां कुपांत पळय लिपतात वयगी आपा लिपा म्हणटात मोडा भितर आतां विमान उबरलें अंतराळ नितळ आसा जाल्यार उबरलें कळटा दिसता म्हणून पूण कुपां आयलीं जाल्यार लिपलां वय मू आमच्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत तशेंच दैतीं कुपां आसलीं आनी कितें मोडां आसलीं अंधकार आसलो आनी त्या वेळार आमी शिंपडल्या आतां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असलो अंधकार येत जाल्यार काळोख येत जाल्यार आमी शिंपडटा पातकाचो काळोख जावं दी दुस्मानाचो काळोख जावं दी सैतांचो काळोख जावं दी आनी खंयचे अनितीचो काळोख जावं दी असताचो काळोख जावं दी वायटाचो काळोख जावं दी खंयचोय काळोख आमी शिंपडटा कुपांत आनी काळोखांत तुमी शिंपडल्यात
त्या सगळ्या जाग्यांतावन हांव तांकां निवारतलो. पण उजवाडा घेवचें कितलें गरजेचें पळय. एफेसकारां बरोबर न्ही सांपाल सांगता न्ही हांव 2 वळी 1 आनी 2 एका काळार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी खंय आसले काळोखांत आसल्यात. ऐका, तुमच्या अपराधांनी पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात शिंपडल्यात मागीर चुकलेल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोन आसल्यात. कोट्यो वाटो काळोख अंधकार तुका संवसार आसात काळोखान भाव भयणी कोट्या वाटेन तुमी चलोन आशिल्ल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांचे अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतेल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक. देवाचे उतर तुमी मस्तून चलता देवाचे उतर तुमी आयकून ते स्विकार करिनातल्यार आमी कितें अंधकारांत शिंपडटा. शिंपडलेले हांव देखून कितलें गरजेचें आमी ह्या उजवाडांत रावचें, सतांत रावचें, नितीन जियोवचें, ह्या बऱ्या गोवळ्याच्या हिंडांत रावचें कितलें गरजेचें भाव भयणी. देखून सांग जायते फावटी सांगलां वन इन क्रायस्ट हो एकवट आत्मीक एकवट चड गरजेचो. नाजाल्यार परतून आमकां काळोख दुस्पटायता शिंपडायता आनी परतून एकठांय करूंक ताका वेळ लागता. आतां पाटयेवन मुखार वास. हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो, परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो. आज कितें म्हणून राष्ट्र म्हणून देश म्हणून राज्य म्हणून आनी काय म्हणटा ते जिल्ले म्हणून पुरे लोक कितें जाला हें जाला वांटे पांटे जाला. आतां झुजां कितें चलतात हो जागो म्हजो ये म्हाका जे तुका न्ही गे जेजू ते आमी एकवटल्यार आमकां हें पुराय गरजेचें गी. हो संवसार न्ही गी वांटे पांटे जाला आज पळया न्ही गी. कितलें उडयली ताणें उल्लेख केलो जात म्हणून धर्म म्हणून कुळ म्हणून भास म्हणून देश म्हणून गड म्हणून उडले सांगले न्ही ते मान पडले ते हुलपोवन ते गोबर जाल्यात कांय कितेंय ना. सक्कळी एक थंय एक वट दाखोवन एक वट अवकाश आसलो न्ही जाय की. मेल्ल्या उपरांत धर्म ना जात ना कुळ ना हें ना कांय ना म्हणून दाखोवन व्हडलो संदर्भ आसलो मनशा कुळाक. मानवीयते म्हणटा आमी ह्युमॅनिटी म्हणून सामुहीक एकाला म्हणटात एक क्रिमेशन करन सक्कड लोकांनी सांगाता मेळून थंयसर वय ती भक्त आदारलेल्यार सगळ्या संवसाराक एक देख जाती. थंय तांकां वोक ह्या कस्ताचो त्या कस्ताचो त्या कुटुंबाचो ह्या कुटुंबाचो ह्या जातीचो त्या जातीचो. मेल्ल्या उपरांत खंय जात आसा सांगा जल्मताना जात आसा. आज मनीस कितलो फटवून पडला पळया भाव म्हयनेन ओडले भाव विक्रमान सांगले ही संवसारची जन्माय पिशेपण म्हणून. काय बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडल्यार हें आमी अंतुतावन आमी भायर येता जात म्हणली ना. हाजे पयलीं सांगला न्ही कोलोसेकारां पडल्या 15:3 ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो आनी कोलो जुदेव म्हणलो नागरीक म्हणलो अनागरीक म्हणलो सितियान म्हणलो बेदस ना म्हणून. ऐका ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदेव सुनात केल्ले आनी सुनात करिनातलेले अनागरीक सितियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदस ना क्रिस्तस सक्कडांक क्रिस्तस सक्कड सोमियानिया एकामी जाल्या सर्गेच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमियानिया एकामी जाल्या सर्गेच्या खानांत. कालच कोणी म्हाका बाबा ऑर्लंडोन गे म्हणून कोणें धाडला एक व्हिडिओ. एका इमाम ताका कॅन्सर जालें तो अंतरता मरण पावता आनी पूण तो मरण पावल्या उपरांत सर्गाक वेता थंय ताका सगळें कळीत जाता. ताणें तो कितें म्हणटात मनवालो काले म्हणटात पातयल्लो देव ना थंय ना मात्र कोणाक ताणें ताजो हें म्हणून दवरलो मातशी म्हणून दवरलो ताकाय बांदून घाला तो बंदेंत आसा बंदपांत आसा. मागीर देव ताका पाटीन धाडटा हो सत कळीत कर म्हणून. आतां तो सगळ्या संवसाराक जेजू शिवाय दुसरो देव ना म्हणून आतां परगट करना आसा आयकलो. हें पुराय मेल्ल्या उपरांत काल्याक आमकां जीव आसतना कळीत केलां वय मू. ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रित्म करतलो ताचे सांगात आमकां दिता आंटो दैवेक मोगास. आमी भागी भाव भयणीन
आमी संतोष पावचे, उल्हास पावचे. बरो पुडारी आमकां मेळ्ळा, आमकां एकवटीत दवरलेलो गवळी मेळ्ळा, आमकां सता नितीन सोलोसो खरो गवळी आमकां बापान दाखोवन दिला. त्या गवळ्याच्या जतनेकाल सवळ्यांत आमी सुरक्षीत भद्र. म्हणून भावान सांगलें न्यू ये म्हणटात आमी भायर गेले, हांव वाड्यान तो भायर गेले, ये वाडे हांगात उरतात वय मू वय की न्ही. पिरगो ज्यो देश ज्यो आनी तुजे राज, तुजे देश, तुजे खंडा, भूखंडा, मांसखंडा पुराय निंगला कंडोडे उरी उंडू. कित्याक मनशाक समजना गी. हे मात्र उरता कितें आमी जोडलेलो तो बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्रात्म्याच्या एकवटांत रावन आमी जोडिल्लें तें जिवीत. तें आमच्या काळजांत आमी जोडून घेतलां तर, आमच्या काळीज भरलां तर, ते जेजूच्या मोगांत, जेजूच्या त्या दायेंत. आनी आतां आयको मेळटलें विज्ञ आमकां ह्या काळजांत कितें पुराय आसा जे म्हणून. कोलोसेकारां बरोवन हांव 3:12 सांगता न्ही गे. ह्या काळजांत संवसारांत जियेत आसतना तुवें आनी हांवें आमी कितें आपणायचें, कितें आमच्या काळजांत आमी भरोवन घेवचें. ऐका कोलोसियन्स चॅप्टर 3:12. देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र जाया आनी ताका मोगाची जाया, देखून कणवळायेचें, दयाळायेचें, दीनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणीकायेचें काळीज. परतून वाच कसलें कणवळायेचें, देखून कणवळायेचें, दयाळायेचें. जेजू तांकां पळोवन तो कळवळलो वय मू. कणवळायेचें काळीज, दयाळायेचें, दया दाखोवची काळीज. ताका बिरमोत दिसली लोकांची वय मू. दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. आमी हेरांक दया दाखयता तर आमकां दया मेळटली. दयाळायेचें, दीनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणीकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. देखून आमी म्हणटा दी कालतेपण, दी बोळेपण, दयाळाय, मोवाळाय, विश्वासपण. दी बोळेपण, दी खालतेपण, दयाळाय, मोवाळाय, विश्वासपण. आमच्या काळजांत बोराजी न्ही सरब, न्ही राग हगे मोसरू. म्हणून आमी आयकलें काळजांत कितें आसा तें सगळें तोंडांतल्यान भायर येता वय मू. तें जाय गे आमकां. बदला कितें जायचें? कणवळ्याचें काळीज, मोवाळ्याचें काळीज, दयाळ्याचें काळीज, दीनपणाचें काळीज, सोंसणीकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. हें काळीज कोणाचें? बऱ्या गवळ्याचें म्हणजे जेजूचें. देखून आमी सांगलें काळजा ये जेजूच्या. सगळेंच मोग आणला आसच्या आमकां. तसलें काळीज तुका म्हाका आमकां आसूंक जाय. देखून असलें काळीज आसा जाल्यार मात भाव भयणीनो आमच्या काळजांत सगळें बरेंपण भायर येताना, पवित्रपण, भगवंतपण, भक्तीपण भायर येताना आमी एकवटांत रावंक शकता. ना तर आमी दुस्पाडटा. देखून फाटीं वच कितें म्हणलो हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो, परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो. जेजू एकवटल्या उपरांत हें सकट आमकां मोती कितें येना बाबा. हांव खंयच्या राष्ट्र आसो, खंयच्या देश आसो, खंयच्या जाती आसो, खंयच्या भाशे आसो, खंयच्या कुळी आसो, जेजू एकवटल्यात वय तर मोती येवंकूच नजो. हांव ग्रेस्त तो दुबळो, हांव तिके फुडली भावान उल्लेख केलो न्ही गे. त्या इस्कालांत एका दलीत भयणीक थंयसर रांदपाक दवरलेल्या खातीर खाली एक भुरगें मात्र इस्कालांत उरलां, उरलें पुरो इस्काल सोडून गेल्यात खंय. पण जेजू तें एकवटल्यार कोण सांडून वतात गे? सांगा. खरेंच आमी जेजू तें एकवटल्यार आमी जातकात पळयता गी, कूळ पळयता गी, कोण म्हातारो, कोण तरणाटो, कोण भुरगीं म्हूण पळयता गी. आज हें चिंता तुमचें तें आसून आनी तें सदांनी तें उरोवन दी, मात वाडोवन दी, सोडोवन दी. एकठांय करतलो आनी तांच्या काश्या देशांत परतून हाडटलो. आतां खंयच्या काश्या देशांत? तुजो आमचो काश्या देश खंयचो? जावं प्रो इस्रायल ताजो देवांक तांचो काश्या देश त्या खातीर झुजतात ते. अर्दो आतां नाच करून उडयलो आनी कितें पुराय न्ही ते झुजतात. आतां येव झुजतात.
काली म्हणटात जिओग्राफिकल म्हळ्यार ते राष्ट्र सांबाळूंक राष्ट्र म्हळ्यार जागो गी बाव भयणी लोक कितलोसो लोक मोरोन गेलो कितल्याशा लोकांक मान उडयलें तरी आतां खाली तुजो जागो राखच्या खातीर निजाय की तुवें कोणाचो नाश केलाय खऱ्या राष्ट्राचो तुवें नाश केलाय आमचे जागे ताका नाकात आमी विंचून काडलेली पर्जा म्हणटाना आमचो जागो गे विंचून काडला ताणें तुम्ही पवित्र राष्ट्र म्हणटाना तो पुनरुत्थानी जागो विंचून काडला गे तुम्ही रायाळी याजाक वर्ग म्हणटाना गाली नेसले रायाळी याजाका बरी नेसली तुम्ही तशें गे लोक आता भारत देशा म्हळ्यार आमचे जिओग्राफिकल न्ही ते खाली मॅप मात्र लोक आमी इंडियन्स म्हणटाना इंडिया म्हणटाना सकट इंडियन्स मेक्स इंडिया जात कात लेखी नासतना ल्हान व्हड म्हळ्यार लेखी नासतना देखून हांगा जेजू थंय तशें तो एकवट सगळ्या राष्ट्रांत हांव शिंपडलेल्यांक हांव हाडटलो आनी तांच्या काश देशांत परतून हाडटलो काश देश खंयचे ते काश देश तुजें म्हजें आमचें यात्रिका मिस जावन आसां बासयल्ल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय देखून हांवें साहित्य म्हण सांगलां मेलिरुदू नम्म मने इल्लिरुदू तेलुगान तें बरें कंतर आसा నా సొంతం దేశం ఇది కాదు ఇక్కడ నేను ఒక పరదేశిని పరలోకము నా గమ్యమదే నేను నివాసించు భవనమదే समजायलें तुमकां समर्पित कंतार न्ही ना సొంత దేశము ఇది కాదు म्हळ्यार ओ సొంత म्हजो गांव न्हय ఇక్కడ నేను ఒక పరదేశిని या संवसारांत हांव एक परदेशी परलोकमु ना गम्यमदे तो सर्गस्व म्हजो शेवट నేను నివాసించు భవనమదే सदां काळ हांवें जिवसो रावळेर तो थंयसर हें सगळ्यांक कळीत आसा हें सत अपुट्ट सत जिवें सत वय मू तुजें आनी म्हजें आमचें शाश्वत घर खंयचें त्या देशांत हांव एकवटायलो हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां उगडापांच्या बुकांत 7:9 सो जाती कातीचो लोक देशा भाशेचो लोक लोक थंय एकठांय जाता म्हणून ऐका हे जातस कोणाचे निमेजूंक जायना तितलो व्हड एक लोकाचो जोमो हांवें देखलो आनी देखलो जोमो पळया कसलो जोमो हांवें देखलो तांतू सर्व देशाभासांचो ऐका देशाभासांचो लोक आसलो आनी जाती कातीचो लोक आसलो तो लोक तवे नेसून आनी आपल्या हातांनी कजरा ताळे सर देशाभासाचो जाती कातीचो धर्माचो म्हूण येत थंय ना थंय खंयचें लेखाक ना थंय क्रिस्तांव एकवटलेली खंयच्याय देशाची जावं दी अमेरिकाची जावं दी इंडियाची जावं दी पाकिस्तानाची जावं दी आनी खंयची इस्रायलाची जावं दी कोण क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात संवसाराच्या पोंता पर्यंत तुमी स्वार्थ परगट करा म्हणांक येना जेजून म्हळ्यार स्वार्थ कितें सगळ्या संवसार वसा सगळ्या संवसारात स्वार्थ परगट करा म्हणटाना स्विकार केल्ल्यांक पेस्त स्विकार केल्ल्यांतल्यांक केस्त म्हण सांगला वय मू तरी संवसारात परगट जाताना सर जाती कातीच्या लोकांक देवाचे उतर परगट जाता की ना तांणी जेजूक स्विकार केल्ल्या वेळार ती सोम्यासो एकवटतात की ना मागीर आज तुवें आनी हांवें आमी संतोश पावचे कोण सोम्यासो एकवटल्यांत ती हांगासर एकवटल्यान तर थंयसर ती सोम्याच्या एकवटांत आसतली आनी तांचे सोय आमी एकवटल्या त्या सोम्या सोय आमी त्या एकवटांत आसतल्या संत देशा परतून हाडटलो इस्रायलाच्या दोंगराचेर फालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांचेर हांव तांकां सरयतलो हें आतां जावं पळय जिओग्राफिकल म्हळ्यार तुमी पळयल्यार भौगोलीक रितीन तुवें पळयल्यार जावं पळय इस्रायल कोण गेल्यात ओ दोंगर आसात पालकी आसात थंय कितें म्हणटात मरुभुमी आसा रेवेचे जागे आसात पुरो आसात पण हांगा देवचें म्हणटा सरयतलो आनी जावं पुरो हांगा उलयला हेजे केल्या मुखांतर इस्रायल परजेक एकठांय करच्या विशयांत पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांगा संवसारांत एकठांय जावचें चड गरजेचें कोणा थंय एकठांय जावचें गरजेचें कोणाच्या एकवटांत आमी आसचें गरजेचें
ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल जात नाही काल ताच्या एकवटान असचें गरजेचें. पूण तांणी सुदैवान ते आनी तेंच सुद्दां रावल्यात. एका काळार ते शिंपडलेले जाणात की तुमी 1948 संवसाराक खंय शिंपडलेले ते येवन मागीर ह्या बसयल्या गांवांत ते सक्कळ जमो जाले आनी ताजे उपरांत 1948 तांकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. इंडियाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें एका वर्सा उपरांत. आनी त्या दिसा सावन आजून पर्यान हो आमचो देश, हो आमचो राष्ट्र, हो आमचो जागो. जाग्या घट्ट धरला, सरस्परा सोडला. पूण आमी जागे सोडल्यात, कोणाक घट्ट धरला? पदव्यो सोडल्यात, कोणाक घट्ट धरला? धर्म सोडला, कोणाक घट्ट धरला? भासी सोडल्या, बसनातले आमी, कोणाक घट्ट धरला? सांगा. तुमकां इल्ली भिरांत दिसता सांगूंक. ताका आमी धरून घट्ट आसा आनी खंयसर तो आसा थंयसर आमी आसतले. आमकां रैका. बऱ्या सरोवान हांव तांकां आपोसतलो आनी इस्रायलाची दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जातली. आतां आमकां बऱ्यांतलो बरो पासवो सरो दिता की ना तो सांगा. अजून बरो आसा की सांगा. आसा जाल्यार सांगा तो या आमी सकयल सोदून या. पळय लोक पळय इंडियांत मजुरी इल्ली मेळटा कशें आमचे झारखंडाचे थंय तांकां 400 रुपये मेळ्ळ्यार हांगा तांकां 800 रुपये मेळटात. हांगा येतात. हांगा येयल्या उपरांत तांकां कळटा ना बॉम्बे गेल्यार तुका 1000 मेळटा थंय येतात. बॉम्बे गेल्या उपरांत तांकां कळटा दुबय गेल्यार 2000 मेळटा थंय येतात. दुबय गेल्या उपरांत मागीर कॅनडा गेल्यार 10,000 मेळटा थंय येतात. कॅनडा तावन मागीर खंय ऑस्ट्रेलिया गेल्यार 20,000 जाता थंय भोंवतात. वय गे तशें गे हांगा थंय तुका आनी म्हाका आमकां जेजू थंय पासवो सरो. वय गे आमी संतुश्ट वय गी न्ही. तृप्ती आसा की ना? जेजू सवय आसल्यार तृप्ती, जेजूनांतल्या जप्ती म्हणल्यार तुमकां. वय मू जप्ती म्हळ्यार तुमकां एरेस्ट करून व्हरतले. जेजू सवय आसल्यार तृप्ती, सॅटिस्फॅक्शन. वय गी न्ही. थंय बऱ्या सरोवाचे सुवातेर ते विशेव घेतले. विशेव आतां समाधान विशय म्हळ्यार शांत समाधान. ना भे भिरांत, ना कावजेने आकांत, ना पाल्याची कंत, ना मुकल्या घडी कितें जातलें म्हळें. विशेव आसा की ना? सोम्याच्या पांतळ विशेव आसा की ना? ना गे. हर एक पटी आमी सांगता मेळतना मागण्यांत जावं दी हांगासर जावं दी विनवणीच्या मागण्यांत हर एका वय की सोम्याच्या एकवटांत आसतना विशेव शांत वातावरण. वेळ गेल्लोच कळना. आज हर एक तूं आतां 4 हप्ते जाले भरती 1 म्हयनो तो विनवणेचे मागणे चलोन व्हेलें. आनी थंय ಒಟ್ಟು 40 जणांनी भाग घेतला ह्या म्हयन्यांत. 40 जणांनी हे 4 ग्रूप आसून तांकां वेळ मेळटा न्ही. 40 पळयान एका म्हयन्या भितर कसो लायक कितें म्हणटात संतोश कसले उर्बा. आनी आयिल्ल्यांक रावयाम जाता की रावयाम जाता की या धावयाम जाता. मात न्ही आमचे थोड्या भावा भयणी आसात हर एक 4 दीस ती हजर आसात. 4 दीस ती हजर आसात. म्हळ्यार दुसऱ्यांकी मौन आसा जाल्यार तांकां पयसतावन येवन वचूंक केलें कशें जाता. कित्याक म्हळ्यार शुक्रार शेनवार आसा पळयान गे ती कोणा सवय रावून सोम्या सवे जिये तेल्या देव देता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. सोम्या सवे जिये तेल्या देव देता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा देखून हांव सांगता ना थोड्यांक विशेश दिसो प्रो हांव तुमकां इतलें सांगता. आनी जेजून कितें म्हळें किर्तन 34 आनी वळ 8 सरस्परा देवान कितें म्हळें किर्तन 34 आनी वळ 8 दाविदा मुखांतरी Psalm 34:8 साका आनी पळया साका आनी पळया म्हळें. वय मग तशेंच जुवांसो वांजेल अवस्वर्य 1 आनी वळ 39 ऐका. जेजून कितें म्हळें मेस्त्री तूं खंय रावता ये म्हणटाना ए आनी पळया ए आनी पळया. जेजून कितें म्हळें देखून साबार पोटी आतां हांगा आयिल्ल्यांक तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक शुक्राच्या सणाच्या रितीन हांगा कितें जाता कितें मेळटा कितें लाभता म्हणून वय अनुभव जाला वय की न्ही. तशेंच आनी कोणाक आयिल्ल्यांक की ह्यो काले म्हणटा तितलीं जाणां 3 वरां सोमार मंगळार बुधवार थंय 4 दीस तुमी ये आनी पळया. मात्र न्ही ये आनी साका तें जाल्यार तुमकां कळटा. देखून भाव भयणीनो हांव कितें म्हणटा हांव विश्वासो जागो न्ही सेमिस्त्री. साबार जाणां विश्वासो जागो रेस्ट इन पीस खंय
सिमिस्त्री तुका आनी म्हाका खऱ्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल असलेल्यांक विश्वास जागो खंय पासवो सरळ मेळतात सोमी म्हाका विशेव दी प्रशांत तळ उदकात सोमी म्हाका आपूण पासवो सरळ म्हळ्यार कितें ताजें जिवीत दिवचें उतार नितळ उदक म्हळ्यार कितें पवित्र आत्म्यान वळता ती जिविताची कुरपेची मोगाची जानवायची सक्तेची शांतीची दाहळ्याची मोवाळ्याची जर ताच्या काळजांतान वाळटा. आतां बेस्टन्स न्ही डिवायन मर्सी म्हणटना जेजूच्या काळजांतान दोन झरी वाळटात वय मू वय की न्ही हां उदकाची झर आनी रक्ताची झर. हांव तूं आसा जिवीत जेजू ते तो विशेव दिता आनी कितें दिता आनी इस्रायलाच्या दोंगराचेर पुष्टीक सरोव तांकां मेळटलो. पुष्टी दादोशी तुका आनी म्हाका आमकां संतुश्ट करचो संपूर्ण तृप्ती दिवचो सरोव तुमकां मेळटलो. हांवच म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवच तांकां विशेव दितलो. पळय न्ही साबारपटी जिंतात हांगा ही साबा चलयता कोण तुमी पळय हांगा सेवेंत आसल्यांक पळया निसय की साबा चलयता कोण तसो जेजू चलयता भाव भयणीनो. ताणें विंचून काडलेलें आमकां वडोली भावान सांगलें म्हाका आतां म्हज्या पांयांनी हांगा हाडून उबो केला पांयाचें काम जालें आतां जिबेचें काम तोंडाचें काम सुरू जालें वय मू हे पांय ताचे जिबी ताचे कानी ताचे दोळे ताचे सगळें ताचें आमी हातेर वय मू तो दोतोर हें काम ताचें हांव सरयतलो. तुमकां आतां म्हणचें आतां वडो हांव बसून आयकतालो शेळयां मदीं हांव एक शेळी जावन आतां जावं बरो म्हजो ताळो तो वापरता आमकां सगळ्यांक सरयता कोण तस्सो सरयता. पासवो सरव दिवन तो सरयता पौश्टी खाण दिवन तो सरयता बऱ्यांतलें बरें उदक कितें तळ उदक दिवन तो सरयता. आनी कितें करता सांडलेल्यांक हांव सोदतलो वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो. एका काळार आमी सांडिल्ल्या वय मय आतां सोदून हाडलां गी ना वाट चुकोवन गेल्ल्या वय मू आतां खऱ्या सिदा वाटेर हाडलां गी ना. वाट चुकोवन गेल्ल्या म्हळ्यार आमकां वाट खंयची म्हूण कळोन नासलें न्ही एकच वाट तूं सोम्या म्हूण कोणें आमकां दाखोवंक ना. वाट चुकोवन हेपुटी हांगा हेपुटी थंय हेपुटी आपूण शेताक हेपुटी त्या पूण शेताक ह्या जाग्याक त्या जाग्याक हाज्या फाटल्यान ताज्या फाटल्यान वो सवाक तो सवाक वय मू आतां कोण आमकां एकलोच कोण वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो गायेल्यांची गाय बांदतलो. आमी गायल्ल्या मोतींतले घाय सगळे मौनांत घाय आमच्या काळजांत घाय जिवितांत घाय खंत बेजराय हिराराय भें बेरांत कावजेने आकांत मातणी साबार नमण्याचे घाय फाटल्या जिवितांत कितें जालां तें सकट परत उडासाक येवन आमकां दुख येतालें कांत येतालें आमकां कश्ट दितालें हे सकट घाय कितें केल्यात ताणें बांदल्यात. पिडेस्तांक घट करतलो थंय म्हळां न्ही कीर्तन 147 वर्स 3 कितें म्हणटा कीर्तन 147 वर्स 3 पापसल्लीं काळजां तो बरी करता पापसल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांची गाय तो बांदता तिका वयसाचो वयस तो आमचे कितले आमी जेन्ना गाय म्हळ्यार कळ्ळें कुडीचे गाय म्हणून आमच्या मती घाई जावनात गे आमच्या चिन्नांत घाई जावनात गे आमच्या उलोवण्यांत घाई जावनात गे आमच्या बोगनांत घाई जावनात गे आमच्या जिणेंत साबार रितीन आमकां घाई नातले गे. एक कोणे विशयान चिंतन आमकां दुखतालें वय मग कोणी कितें केल्लें आमच्या उडासांत दुखतालें वय मग आतां कोणी कितें चिंतू दीत कितें म्हणून दीत कितें करून दीत आमचे घाई ताणें बांदल्यात आमकां दुकाना आज कितलें खंय आसलें आमी पळय कितलें सत पळया ताजे गाय हांवें बांदल्यात. पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचे आतां पिडेस्तांक घट करतलो म्हणून कितलो पिडेस्त पिड्या वरवीं कश्ट जाता वय मू ताजे वरवीं चड तांकां जेजूची वळख ना धर दितलो बुजोवन दितलो घटाय दितलो कुरपा दितलो जेजू तांचे सवय ना देखून मोतीन ती कठीण हरी गडी म्हणल्यार बरी कंतीची हरी गडी म्हणल्यार बरी बेजारायची पूण जेजून तांकां कितें केलां तांचे गाय हांव बांदता म्हणटना तांकां धैर्य दिलां गी ना पिडा खाली कुडीक आत्म्याक पिडा आसाय आनी तूं कितलेशे पिडेस्तां पळय आसोनत आसात. हांगा तुमी आयकल्या हांगा वस्तेरेत्र वेळार तें भयण आयिल्लें तुमी आयकलां हांगे रेशमा ताची साक्स आयकले तुमी कोण वस्तेरेत्रेक येवना ताची साक्स म्हण आयकले आयकोना जाल्यार युट्यूबान ती साक्स आयका. कितल्या वर्सां जावन त्या कोरोनाच्या इंजेक्शना वरवीं ताका पेंगता सकयल बोळूच नासतना कितले फावटी पांयांक सोलोंक जायनातलें ताका पूण ताच्या तोंडार एक हांसो कितें
कोणूच सांगना ती मारेकार पिडा ताका दोस्ता म्हणून कोणूच सांगची नात ताका सोलोंकी ताका कस जाता पूण इतल्या तोंडार परजळ गितलो तोंडार आसोगी कांयच पिडा नातल्या मनशा बरी तें आसा कोणें बांदल्या ताजे गाय बांदचें म्हळ्यार अशें हांव पिडेस्त जाल्यार पिडेक हांवें मुखार दवरना कोणाक वयस जाक म्हळ्यार जेजूक हांवें मुखार दवरना जायते पिड्यान सांगलां तुजे कश्ट मुखार दवरनाका कश्ट खाटतल्याक मुखार दवर कोणाक बुजयतल्याक मुखार दवर धैर्य दितल्याक मुखार दवर तुका सांबाळतल्याक मुखार दवर आनी कितें म्हणालो गाय हांवें बांदल्यात गट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो गट आसलेल्यांचेर तांणी गर्वाक पडना अशें आतां आमी थोडी घट जाल्या भावार्थान घट जाल्या जन्म्यान घट जाल्या आमी आमच्या जावं पुरो आमच्या आत्मीक संगतीन आमी घट जाल्या तांचेर हांव दोळो दवरतलो म्हणटा सरस्पर देव दोळो दवरचो म्हळ्यार गर्वाक पडना अशें सांप पावली म्हणटा न्ही कुरिंदकारां बयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 12 आनी 9 ऐका 2 Corinthians chapter 12 verse 9 पूण ताणें म्हळें ताचे पयलें 8व्या वळीन तो ना म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयांत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासून गर्वाक पडनाये पळय न्ही साबारपटी आमी इल्लें हें जाताना एकेद लिडर जाताना एकेदें आमकां एकेदें म्हणटा तें जबाबदारी दिताना हे आमी तितके सांगचें न्ही काल एकदां धाकल्या मात पयलीं आमी लोकां मदें आशिल्ल्या ताजे उपरांत तितके थंयच उबें रावल्या ताजे उपरांत तितके मुखार हांगा आयल्या साक्ष दिवंक ताजे उपरांत तितके हांगा कितें म्हणटात चलोवन व्हरूंक आयल्या ताजे उपरांत हांव तो लिडर जालो म्हणटना थोडे फावटी कितें अवकाश आसता गर्वाक पडोवंक हें तुमच्या खंयचेंय पळय हें इल्लेशें स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणटा ही येवंक न्हू स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणटा आत्मीक गर्व आसा पळय तो कितें करता तुका एकवटांत ह्या तुका बऱ्या खऱ्या गोवळ्यात विंगड करता देखून तुका हांगा कितें दिलां त्या उपरांत तिका सेवा जाली सगळ्यांक सांगता एकच ना ल्हान ना व्हड देखून व्हड कितें आयकलें आमी घटमूट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो तांणी गर्वाक पडना अशें अहंकारान तांणी हिंडात एकवटांत भायर वचना अशें हांव दोळो दवरतालो आनी हांव तांकां न्याय नितीक अनुसरून पोसतलो सगळ्यांक ताची नीत सगळ्यांक एकच हांवें काल न्ही आतां आमचो कमिशनर आयला आमच्या मंगळूरांत ताणें सांगलां कानून ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ ಅವ್ರು MLA ಆಗಲಿ MP ಆಗಲಿ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಆಗಲಿ ಯಾರಾದರೂ ಆಗಲಿ ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ ಕಾನೂನು ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರನ್ನು ನಾವು ನೋಡ್ತೇವೆ म्हणाने समजता तुमकां हांगा तेंच जेजू कितें म्हणटा न्याय नीत तो न्याय ती नीत तुका येतीस म्हाका येतीस हांव हांगा तुमकां इतल्या वर्सांनी चलयता म्हणटा म्हाका कांय इल्लें कालें सळगिना सडी लायना न्याय नितीन हांव तांकां चलयतलो जालें न्याय नीतीक अनुसरान हांव पोसतलो आतां इतलें सांगल्या उपरांत आयच्या शुभ वर्तमानांत पळया जें कितें ताणें एजिकेल आमकां सांगलें आतां तो कशें आमकां तें रुजू करून दाखयता एका ओपारी मुखांतर एक लुका सुवांजेला वचवर 15 आनी वळी 1 तावन 7 पर्यंत थंय वयर कितें बरयलां सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची ओपार दिल्या मात्र न्ही ताणें खाली ओपार गोवळ्याचे न्ही हाजे बकऱ्याची दिल्या वय मू पूण निजायक तो उलयलो कोणा विशयांत जेजू आयिल्लो काल्याक जेजू संवसाराक आयिल्लोच कित्याक आमी वचता न्ही माथेव सुवांजेला वचून 9 आनी वळ 13 हांव आयलां कोणा खातीर म्हणटा आयका मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 13 वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका अर्थ कितें म्हूण सांग शिका म्हाका जाय दया न्ही बलिदान हांव आयला पातक्यां कापूंक सणून गेल्ल्या खातीर पातक्यां खातीर हांव आयलां पातक्यां खातीर भाग्यवंतांक न्ही देखून तूं आयला तर सुकून गेल्ल्या खातीर पातक्यां खातीर देखून तूं वयर दिला सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्याची ओपार आतां बकरे सुकोवन गेले म्हण न्ही ते खंय म्हणी मार्केटीन मांस करून आमकां मांस मेळटलें आतां हे बकरे ते न्ही पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसर सोड हे बकरे कोणी न्ही एका काळार आमी सुकोवन गेल्या मात्र न्ही आतांच्या काळार जायत
ते सुकोवन गेल्यात. देखून जेजू कितें म्हणटा ओपारी, आता साबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सरशी वेतले. हे पळोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोवंक लागले, हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगता जेजू आयिल्लो कोणा खातीर. पूण ह्या फारिसेवांक शास्त्रांक कळीत ना. ते जावन पातक्यांक लेखिनात वळखानात, मात्र न्ही तांकां कश्ट दितात. पूण जेजू आयिल्लो पातक्यांक खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हूण आमी आयकलें. देखून ते कितें म्हणटा, पातक्यांक सांगता बसता, पातक्यांक सांगता घेवन जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. देखून तांचे समजायचे जाल्यार ओपारीन समजायचे. अशें आपल्या शास्त्री आनी संवसाराच्या जानव्यान भरलेले तांकां समजना. ही संवसाराची जानवाय पोकळ पडकीर म्हण तांकां कळीत ना. देखून जानवाय मारीपात तांकां, ओपारी मारीपात तांकां कळीत करचें ना. जाल्यार धाकल्या मारीपात न्ही जाल्यार गडितां मारीपात. तांच्या जिवितांत ती गडितां घडल्या शिवाय तांकां बूद येना. देखून बरी ओपार जेजू दिता. कळली ओपार ती, तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बकऱ्यांतलो एक सुकोवन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांचो 100 आसात. 100 एकलो सुकोवन गेल्यार तूं ताका सुकोवन गेल्यार तशें सोडटा वचून न्ही. 99 आसात, 99 आसात काल्याक पिलां काडल्या आनी 200 जातात मोगेत रावीत न्ही. पूण जेजू म्हणटा तुमचे भितरलो एकल्याक तरी तुमी सोडटात गी. एका पयशाक ते सोडिनातले पारिजे. एक पयसो जर लेखाक दवरचे मनीस तुमचे भितरलो 99 सोडून सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्याक तो मेळसर सोदून वसाचो. मेळसर सोदतात. कशें म्हळ्यार तुमचें कितें भायर पडलां मेळसर तुमी सोदतात. ना जाल्यार बाबा आंडून सांगल्या प्रमाणे शीर्षासना केल्यार तकली पोंदा घाल, पांय वयर केल्यार निमाणे योगा करतना वय खंय दवरला म्हणून धाड दिसता न्ही. मेळसर सोदतात. बरो उडास आयलो दिसता तुमकां. खंयचो एक जोक सांगल्यार बरो उडास येता. असो अर्थ उडास येना. खंयचें भायर पडलां वय मू मेळसर. पूण ह्या काळजांत जावन आमी कितें काळजांत आमी बाळगोवन दवरिचें आसलें. कितलें भायर पडलां आनी कितें सोदूना आमी. फाटीं उडास दवरा. कितें आमी बाळगोवन दवरिचें, खंयसर बाळगोवन दवरचें, कितें सकट ह्या काळजांत आमी भरून दवरिचें. जेजूच्या काळजा सारकें तें आमच्या तावन भायर गेलां तर तें आमी सोदिचें. मेळटा पर्यंत सोदून वसाचो ना. तो मेळटस संतोशान ताका आपल्या खांदार घालन तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजे सांगता संतोश पावा, कित्याक म्हजो सुकोवन गेल्लो बकरो म्हाका मेळ्ळो. बेगीन आमच्या जिवितांत समाधान आमकां सुकोवन गेल्लें वय संतोश नातलो, शांती नातलें, समाधान नातलो, मोग नातलो वय की न्ही. बेगीन नातलें आनी दहा नातली माहे नातली वय की न्ही. सगळें नातलें माहेक जालें वय मू. आतां मेळ्ळ्या उपरांत जेजू थंय मेळ्ळ्या उपरांत मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें. मेळ्ळ्या उपरांत तुमी चाप्पेत तेगी आनी कितें तुमी इतलेच घाल म्हणटात भिकूर येत तेगी. ओ बाबा आमच्या बाबा विक्रमातो नायका ताका जेजू मेळ्ळ्या उपरांत धैर्य मेळ्ळां, बळ मेळ्ळां, जनवाय मेळ्ळ्या, कुरपा मेळ्ळ्या. बाबा कुडीन तो तसो ताचा शिरपुटो. तुमकां भोवशा काम मेळ्ळां म्हणटाना बरें मागीर तुमी मोठी जातात. खावंक मेळना जेवंक मेळना म्हणून मोठी जातात. ताका कितें मेळ्ळां? जेजू थंय जिवीत मेळ्ळां म्हणटाना धैर्य, बळ, भलायकी, शांती, समाधान, संतोष, मोग, मायपा, दया, माया, काकळूत, मोवाळाय, दयाळाय आनी कितें कितें आबा लिस्टच दिवेत व्हडली. मेळटाना संतोष सांगतात न्ही. आतां कितलीं जाणां आसात तुमी हांगा हेरांक सांगतात हो संतोष खंय मेळ्ळा, कोणा थंय मेळ्ळा. तुमी साक्ष जायचे भाव म्हयने न्हू. हें धैर्य कोणा थंय मेळ्ळां, ही जानवाय कोणा थंय मेळ्ळ्या, ही उर्बा कोणा थंय मेळ्ळ्या, हो संतोष कोणा थंय मेळ्ळा. तुमी हेरांक सांगाचे म्हाका म्हज्या जिवितांत इतलीं वर्सां मेळा नातलो संतोष म्हज्या जेजू थंय, समाधान जेजू थंय, जनवाय जेजू थंय, कुरपा जेजू थंय, दयाळाय जेजू थंय, मोवाळाय जेजू थंय, बोगसाणें जेजू थंय. हें सांगूंक आसा गे ना. कितलें सांगूंक गेल्यार कितलें आसा. पयलें मेळिल्लें देखून मेळ्ळ्यार कितें जाता, कितें होगडायिल्लें मेळ्ळां म्हणटाना कितें करता तुमी
किती सांगतात बरेला थंय तो मेळटस ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा. आज खांद्यार आमकां बोकरो नाका, खांद्यार आमचो संतोष, खांद्यार आमचो मोग, खांद्यार आमचो न्ही काळजांत आसा जाल्यार आपल्यान तो तोंडार येता, मात्र उतरांत येता, दयाळ्यांत येता, तुज्या दिश्टींत येता, तुज्या हर एका कामांत येता, तुज्या हर एका करण्यांत येता. पयलीं आमकां एकामेकाचो सोडदोड आसलो गे, एकामेकाचो हुस्को आसलो गे, एकामेकाची गरजान पावचे काय बरें मन आसलें गे. हें सांगा आमी पुराय काल म्हणटात कांजूस मारवाडी जावन आशिल्ल्या, कांय सुटनासलें. हें गांठी घालून गांठी म्हातारे पळय हांगा गांठी घालून बारवाय हांगा कोयताल्यो तशें कोवून आशिल्लें. आतां पुराय सुटला हय की न्ही? ना गे कोणें सुटयला? जेजून सोडयला, जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला, जेजून सोडयला, जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. जेजू बुजवंदार, जेजू काकुळदार, जेजू बुजवंदार, जेजू काकुळ, जेजू पदवेदार, जेजू सोडवंदार, जेजू पदवेदार. आज कितलो संतोष आमकां ताज्या पदवेकाल, ताज्या अधिकाराकाल, ताज्या जतनेकाल रावोंक जियोंक न्ही गे, आनी ताज्या खातीर वावर करूंक व्हरतो संतोष. मुखार वास हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची त्याच प्रमाणे आतां ती एक वापार, पूण ह्या वापारी मारपाक जेजू कितें सांग कशी व्हरता ह्याच प्रमाणे पश्चाताप नासतना पश्चातापाची गरज नातल्या म्हळ्यार ते नितीवंतांक पश्चातापाची गरज आसा. पळया आतां 99 जाणांक पश्चातापाची गरज ना गे म्हळ्यार तें सांगलां पश्चातापाची गरज नातलेल्या 99 ते नितीवंत, ते भाग्यवंत, ते पवित्र, ते सोम्याच्या एकवटांत आसात, ते आसतात. तो संतोष न्ही. आतां आमी इतले जण हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसल्यात, हो संतोष आमचो सदांच आसता पळय मू. पूण आतां ह्या हातूंत ह्या जम्या मदें कोणी एकलो 6 वर्सां पयलीं आयलो आनी आमच्या सांगात येवन सोम्याच्या एकवटांत रावलो, तो संतोष. तो संतोष वेचीक पोतू घरा आयिल्ल्या वेळार बापायक जाल्लो संतोष. एक नाणें भायर पडिल्लें ते विधवेचें, तें सोदून सोदून मेळटाना तिका जाल्लो संतोष. ह्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत तुज्या पथकावरील तुवें होगडायिल्लें सगळें पवित्रपण भगवंतपण जेजू तें तुजें पश्चाताप पावोन जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत तुका परत मेळ्ळें, तो संतोष. हांवें कितले फावटी सांगलां आतां हांव काम करून घामान बुडलां, सगळें हांग मेळ्ळें जालां, संतोष गे. तूं गेलो न्हंयेक गेलो बरें करून शांपू घालन, साबू घालन, न्हावन उदकान न्हावन बरें करून पुसून फ्रेश जावन भायर आयलो, ते धाडा तो संतोष. तो संतोष देखून हांगा कितें गरज म्हळ्यार आमी सांगलें न्ही शिंपडले आमी, पूण आतां इण्णांत आयले हांव, तो संतोष. पयलें पातकांत आसलें हांव, ती पातकाची वाट सांडल्या आनी कुरपेची वाट धरल्या, संतोष. संवसाराची इश्टागात सोडल्या आनी सोम्याची इश्टागात जोडल्या, संतोष. त्या धर्माच खरो संतोष. आनी तुमकां मात्र न्ही, हो जावचो खरो संतोष सरकार. तुका लॉटरी उठली सरकार संतोष ना, भियेनाकात. तुका काम मेळ्ळें सरकार संतोष ना, तुका कितें सैरीक आयली तांकां संतोष न्ही, तुका संतोश हांव पुरो. पूण करेंसेक पातकी सोम्याशी पाटी आयलो, सोम्यासो एकवटलो, त्या दाळा सरकार संतोष, आंजा सोम्या संतोष, देवदूता मध्ये संतोष. पळय आनी आमी आमचो संतोष काले आमच्या संवसारी थोड्या आमकां जाय जाल्यार गडितांक आमी कालें केला, सरी केला. खरो संतोष हाजे पयलीं सांगला लुकास वांजेला 11:27 आनी 28, लूक चॅप्टर 11:27-28. खरो संतोष कोण बापाची खुशी करता ताका मेळटा खरो संतोष. ऐका जेजू हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एक स्त्री ओटल्या ताळ्यान म्हणाली आपणाची कुशीन तुका वावयल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली बागी. पूण जेजून म्हणलें अच्छा की देवाचे उतर आयकून ते पाळटात. आतां देवाचे उतर आयकून पाळटात म्हळ्यार कितें? देवाचे उतर आयकल्या उपरांत पाटी येतात. संवसाराक चिटकल्ले लबदल्ले आशिल्ले आतां देवाचे उतर आयकून खंय येतात? संवसार सांडून देवा ते पाटी येतात. अच्छा की
देवाचे उतर ऐकून ते पाळतात. त्या देवाच्या उतराप्रमाणे बरी जिनी जियेतात आणि ते उतार पाळतात. ती सडभागी तोच करो संतोष. देखून आज तुवें आनी हांवें देवाचे उतार स्वीकार केल्ले मात्र न्ही, ते पाळिल्ल्यावर वर्त संतोष. आनी ह्या खातीरच तुका आनी म्हाका आमकां एकवटी दवरच्या खातीर हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिवच्या खातीर हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता बापान कितें केलां आपल्या एकल्याच पुताक धाडून पळय आनी तुजे खातीर म्हजे खातीर वो संतोश शांती समाधान जिवीत तुका जोड दिवच्या खातीर कसोल्याक त्याग केला, बलिदान केला भेटयलां. ऐका रोमाकारां बरयल्लें पत्र 5:5-11 रोमन्स चॅप्टर 5:5-11. असलो बरवसो आमकां निराशी करी. आतां एकवटांत आसलेल्या आमकां बरवसो तूं बरवसो कसलो बरवसो. आतां कसलो बरवसो दवरून आमी जियेता संवसाराचेर आमी जियेतले म्हणून ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजू सवें जैतवन जेजू सवें महिमेवन जाल्या जेजू सवें सर्गीच्या राजांत आमी ताचे सवें आसतल्या म्हणलो संतोश बरवसो. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक असलो बरवसो तुका आनी म्हाका आमकां कोण जोड दिता. ऐका कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी परत्यान ऐका न्ही ताजो मोग आमच्या काळजांत आसा. तर पवित्रात्मो तुवें आपणायला म्हणटाना पवित्रात्म्याची सद्याना देखून ते आसा न्ही सर्गीच्या आत्म्या पवित्रात्म्या कंतात तुमी वय मू कसोसनी करदाय कसोसनी करदाया शेगोनानी बरोन म्हाका. हें कितें पवित्रात्मा तुजें तें आसता न्ही सर्गीचें सगळें जिवीत तुजें जाता म्हजें जाता आमचें जाता. वो संतोश आमी जोडटा. देखून वो पवित्रात्मो तुका कितें करता आमच्या काळजांनी वतला. कित्याक आमकां आनी कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतस कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. कोण्या खातीर दिलो. आनी तुजे खातीर म्हजे खातीर पातक्यां खातीर. कोटे म्हळ्यार कितें आमच्या पातका वरी आमी कोटे, आमच्या कोट्यापणा वरी आमी कोटे, देवातान पयस गेल्ल्यान देखून आमी कोटे, आमची गोशी करतल्यान देखून आमी कोटे. देखून आमकां नितीवंतपणाची जिवीत जोड दिवच्या खातीर ताणें कितें केलें जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो न्ही. बऱ्या मनशा पासत ग्रेस्त मनशा पासत या व्हडल्या पदवेदाराक पासत मरूंक कोणी तयार. पूण नितीवंत मनशा पासत ससारायेन मरूंक कोण तो तयार. जाल्यार नितीवंत मनशा पासत कोण ससारायेन मरूंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आसल्या आमी नितीवंत न्ही. आमी काले म्हणटात खट्टर पातकी सांगतात न्ही गे. खट्टर म्हळ्यार समजा तुमकां खट्टर म्हळ्यार तितले स्ट्रॉंग सिनर्स काले म्हणटात वर्स्ट सिनर्स खट्टर पापी. तेदना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या. पळय ताणें आमकां नितीवंत केलो. ताचे पाटी आयिल्ल्या उपरांत वडल आमकां सांगलें न्ही गे नव्याण्णव नितीवंतां प्रास म्हणून आतां आमकां खंयच्याच हाडलां. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आमी खंयच्याच आसा, ताज्या नितींत आसा, ताज्या सतांत आसा, ताज्या मोगांत आसा, ताज्या कृपेंत आसा, ताज्या वाटेन आमी चलता. ताका आमकां नियमशास्त्र गरज आसा गे. जांकां देवाचो पवित्रात्मो चलोवन व्हरता तांकां नियमशास्त्र खंयचेंच लागू जायना म्हण देवाचे उतार सांगता वय की न्ही. कित्याक चलोवचें कोणें तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्म्यान क्रिस्ताच्या आत्म्यानच तुका आनी म्हाका आमकां चलोवचें म्हणटाना तूं एका वाटेन हांव एका वाटेन आनी कोण कोण तांच्या वाटेन न्ही सगळ्यांक एकाच वाटेन तो चलयता. देखून तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतल्या. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार एकवटल्यान देखून हाज्या पयल्यान सांगलां न्ही जुवान संजेला वसवेरी 1:12 कोणें ताका स्विकार केल्यान ती जाल्यार देवाचें भुरगीं म्हणटाना देवान आमकां राजी करून घेतलां ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार मात्र स्विकार केलां ताजी भुरगीं म्हणून ऐका जुवान संजेला वसवेरी 1:12. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तान जेजू म्हजे खातीर मेला रगत वारून ताणें म्हज्या पातकाचें परिपण जोड दिलां म्हणून जर तर हांव तूं आमी जेजूक स्विकार करता तर म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें आमकां राजी केला म्हण अर्थ तो. ताज्या कुर्साच्या मरणावर रक्ताच्या वारवण्यावरी आमी ताका सत मानता तो म्हज्या खातीर मेला आनी रगत वारून म्हाका पतकाच्या पक्षान जोड दिला म्हणून आमी जेजूक स्विकार करून ताज्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार आमी ताजे सवें देवा लागीं राजी जाता. जाल्यार हांव ना आमकां राजी केला ना कोणें केलां
नाही खंयच्या संवसारी गवळ्यान भाव भयणी नाही संवसारी मनशान सेवाकान तुका आनी म्हाका बापा सवय राज्य केलां एकाच गवळ्यान श्रेष्ठ गवळ्यान खऱ्या गवळ्यान बऱ्या गवळ्यान म्हणजे जेजून देखून निमाणी कितें म्हणटा सांग पावल आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्तांवा रिफात ताचे तावन आनी चड विशेष तरान तारण जोडटले हांव तितलेंच तारण संवसारांत आसतना मात्र न्ही विशेष तरान आमी तारण जोडटले हांव तितलेंच न्ही सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजीकन घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोषान भरली हांव संतोषान आतां संवसारांत त्यात क्रिस्ता उदेशी हो संतोष कोणा वरवीं देखून सांगपाल घडयेन घडी सांगता सोम्या सवय रावन संतोष पावा सोमी नातल्या संतोष ना सोमी आमच्या काळजांत आसल्या मात संतोष सोम्यान आमच्या काळजांत येज जाल्यार आमची काळजां नितळ निश्कळ निर्मळ निर्दोशी निश्कळंक आई बाबीन खतावीन पतकावीन आसूंक जाय भाव भयणीनो देखून आमच्या काळजांनी कितेंय आसा मेळेपण अशुद्धपण तें सगळें देवाच्या उतरां मुखांत तें भायर वचत जाय आनी जे सारकें काळीज आमचें जायचें त्या दाळा कणवाळ्याचें दिनपणाचें आनी दायळ्याचें मोवाळ्याचें सोंसणिकायेचें काळीज आमी जोडटा तर खंडीत सोम्याच्या एकवटान सदां काळ आमी रावूंक शकता आनी हो एकवट आमकां आतां कशें आमकां क्रिस्ताद्वारी बापा सवय एकवट आयलां आमी बापा सवय राज्य जाल्या तर सोंसण्याच्या जिवितांत ह्या एकवटांत आमी आसतले म्हूण तसो तुका म्हाका आमकां दिल्लो आमच्या काळजांत दवरलेलो तो पवित्र आत्मो देवाच्या त्या पवित्र मोगा मुखांतर आमकां एकवटीत करतलो मात्र न्ही सदां काळ दवरतलो देखून ह्या एकवटांत रावूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Baginल्या फुलांमध्ये रानांतल्या झाडांमध्ये खडीतल्या रातोंमध्ये ईश्वराक सोदले देणे जेजूच्या काळजाक सोवे बेटेता काळीज मोचे जेजूच्या काळजाक सोवे बेटेता काळीज मोचे म्हज्या भावानो आनी भयणानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदान देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निचे पयच्या आदामाक सर्वेस पौर मानून घे. सर्गीच्या भोव मोगळा बाप्पा तुज्या पुता जेजूचें काळीज कशें मोवाळ्याचें काळीज जावन आसलें तशें आमकां तुज्या भुरग्यांक दायळ्याचें मोवाळ्याचें सोंसणिकायेचें आनी तशें कणवाळ्यान भरलेलें तें काळीज तूं आमकां दी आनी सदांच त्या पवित्रपणांत आनी भगवंतपणांत जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस पोराक बाता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदान ससनाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडून ताका आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी मुखार म्हजे उदारीत आनी कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पण ताणें उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगात ती तुज्या महिमेचें गीत ताणें एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस मस्तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उंच गीत तुकाचे उंच गीत तुकाचे उंच गीत तुका जय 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 उंच गीत तुकाचे सर्वेस पोराचे नावी
येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय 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 ओ सर्गे तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोंसुंकपेच्या आदीत आनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगोट परगत या Jesu जीवन झाला Jesu नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपणा सुमी भक्तीपणी उडास करता व जिवीत सुंडय सडवाची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेस्त तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून दामोळ खाल्या बावडता साय आमचो बावट घट कर तीर कर त्या कोटांत आमी जी शंकर त्या सूज वाटांत आमी सला शंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्त हांव तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाची संगाती बागेन धर्मदुतांनी सर्व कळ्ळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे शिकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरनांतले सर ताच्या कोठेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोण सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटची पदवेली महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशे परमान तिका आनी आमकां शांती देणे वडान सांबाळ तुजी येता राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुमे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकता ती आमच्या जरतेन कॅस्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशें कुडीक भल्याकेन वखदांतल्यान जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. सगळ्या काळजांचो तुका नवंदा सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियंता. अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. आमचे जिवे तुजेच देणे
केतेच नाही आम्ही तुझे विणे आमचे जीवे तुझेच देणे केतेच नाही आम्ही तुझे विणे अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजांत सोम्या तुका नावाडटा सगळ्या मौनात तुजो उपकार नियळटा अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका मागणे ऐकाता संतोष लभयता सुखां दुःखांत आमच्या सांगात येता मागणे ऐकाता संतोष लभयता सुखां दुःखांत आमच्या सांगात येता अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजांत सोम्या तुका नावाडटा सगळ्या मौनात तुजो उपकार नियळटा अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका प्रार्थूया सर्गीच्या बाप्पा पातके जावन आसल्या आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोल्य रक्ताच्या वारवणे तुवें सुटका झोन दिलाय आनी ताच्या एकवटान दवरून तुजी भुरगीं म्हूण तुवें स्विकार केलाय देखून ह्या फुडें सदांच तुका विश्वास रावंक आनी आमचो शेवट आमच्या दोळ्या मुखार दोन ससण्याच्या जिविताक आमकां आमी तयार करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या सर आमच्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगासर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालून वसोनी आत क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार